आणि आयची प्रेस घेवपाचो एक कारण म्हणजे काल आदलो जो सानंद्रे मतदारसंघाचो आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा बीजेपीचो लिडर काल मुखेलमंत्र्याक मेळपाक गेल्लो आणि तसोच सांत लॉरन्स मतदारसंघाचो झेडपी जो झेडपी आसा डाकू मडकेकर होय अलॉंग विथ बीजेपी मंडल सानंद्रेचे आसा तांकां चीफ मिनिस्टराक मेळपाक गेल्लो. आणि काल जी स्टेटमेंट जेन्ना प्रेस भावांनी आमचे चालले कित्याक लागून गेला तेन्ना जो सानंद्रेचो आदलो आमदार फ्रांसीस सिल्वेरा आसा हेजो आनी डाकू मडकेकर हेंच्यानी दोगांनी एक स्टेटमेंट केला. मुद्दम पयलू प्ले करून दाखयलो तुमकां. मंडळाचे म्हणजे बीजेपीचे मंडळ किती बारीक बारीक इश्यू आहात कार्यकर्ता इश्यू काय ना मंडळाचे आमचे प्रोग्राम किती असता म्हणजे मतदारसंघात तेणी आमकां प्रोग्राम दिले ते भाशेन आमचे कमी येवपाक जाय ते प्रोग्राम आमचे खूब लोकांचे आसले आता आमचे प्रोग्राम चालूच आसा डेव्हलपमेंट जातात. तुम्ही दोघां वांगडाच मेळो सेपरेट सेपरेट मेळो तिच्याने डेव्हलपमेंट डेव्हलपमेंट रिकमेंडेशन ते आसा न्हू ते चांगलं आसता जॉब आमकां कोण एप्लिकेंट येता म्हणजे मतदारसंघात जाय जाण जॉब येता एप्लाय केल्ले आसा कॉल लेटर ती आमकां सबमीट केल्ली आसा कोणाचे हो एक जालो. आणि आता हो डाकूचो स्टेटमेंट आहे का जनता पक्षाचे सांतांनी आसा इंटरव्यू जाल्ली तेजे बद्दल थोडे आमी एक सेमान रिक्वेस्ट करपा आयले की मातशें ते सायडीन मातसो विचार करा आनी मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट हे काय डेव्हलपमेंट वर्क म्हणटा तेन्ना कितें तें एक्झॅक्ट खुबशीं कामां जाल्लीं आसा तेजी डेप्युटी सरपंच पायस अध्यक्ष म्हणजे शशिकांत सावंत अशें सगळे तो आपल्या भशेन आपणें करता जाता एक कळट सगळे आता तुम्ही आयकला आसतले दोगूय जो आदलो आमदार फ्रांसीस सिल्वेरा आसा आनी डाकू मडकेकर जो झेडपी आसा सद्याचो सेंट लॉरन्साचो दोगांचो एक स्टेटमेंट आसा. तो स्टेटमेंट म्हणजे कामाक लागून येयल्ले आनी कामांचे रेकमेंडेशन दिवपाक लागून आमचे जे हे आसा तांकां सपोर्टर आसा त्यांची कामां जी आसा ती कामां करपाक लागून आमी सीएमाक मेळपाक गेल्ली. आता जेन्ना चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटा की गोंयांत कितें लागला गोंयांत सद्याक स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे इम्प्लिमेंट केल्लें आसा आनी तेंचेच बीजेपीचे लिडर जे आसा ते लिडर आयज वयता सांगता की आमचो जॉबाक लागून आमी एक रिकमेंडेशन दिवपाक लागून सगळ्यांक घेवन गेल्ले आसा. सो आयज अशें दिसून येता की सरकार जो आसा जावं हे जे तेंचे लिडर आसा हे भितुरल्यान कशी सेटिंगां करता ट्रान्सपरन्सी मातूय ना. आनी हे ओपन प्लॅटफॉर्माचेर म्हणून मिडिया माध्यमांतून डायरेक्ट सांगता की बाबा आमी येयल्ले कित्याक लागून आमी जॉबाक लागून येयल्ले म्हणल्यार जॉबां आतां ओपन जाल्ल्या. आयज तुम्ही पळयता आसतले गोंयांत इतले अनएम्प्लॉयमेंट जाल्ले आसा आनी मेरीट लिस्टाचेर जेन्ना म्हणटा मिडियान तांकां एक क्वेश्चन केलो की मेरिटाचेर जॉब्स घेवपाचे आसता ना आमी खंय दिवपाक जाय आमी तांकां रिक्वेस्ट करपाक जाय त्या रिक्वेस्टाचेर आमकां जॉबां मेळटा. आतां हो इतलो डेंजर स्टेटमेंट म्हणल्यार गोंयांत म्हाका दिसता हो स्टेटमेंट करप म्हणल्यार कितलेशे भुरगे आयज तरणाटे जे आसा ते लायनी करून रावता कितें एक जॉब येयलो ना ते लायनीक रावता कितल्योश्यो लायनी आसता. गोंयचो अनएम्प्लॉयमेंट रेशो ऑलमोस्ट 9.7% आसा आनी ह्या अनएम्प्लॉयमेंट रेशोन आतां अशें दिसून येता की बीजेपीचे जे कोण कार्यकर्ते आसा जावं बीजेपीचेच कोण आसा हे स्ट्रेट फॉरवर्ड ओपनली स्टेटमेंट करता की बाबा आमच्या बीजेपीचे हांकां तुमी कामाक लायात. म्हणल्यार बाकीचे गोंयकारांनी जे शिकलेले आसा जे तरणाटे शिकून आयज पास आवट जाल्ले आसा बरे पर्सेंटेज घेतलेले आसा तेंची जातलें कितें हितून क्लियर कट कळटा की हांगा करप्शन इन्वॉल्व आसा. हो सिल्वेर जो आसा फ्रांसिस्को सिल्वेरा जो आसा आनी हो डाकू मडकेकर आसा हेजेर एक्शन जावपाक जाय
विजिलन्स इन्क्वायरी जावपाक जाय, सो मोठो येवपाक जाय विजिलन्साचो, अँटी करप्शनाचो सो मोठो येवपाक जाय. कारण हे तांकां घेवन गेल्ले आसा आनी ते म्हणटा की आमच्या जे कार्यकर्ते आसा ह्या कार्यकर्त्यांचे जॉबाक लागून गेल्या. अरे हे कार्यकर्त्यांचे जॉबाक लागून गेले म्हटल्यार हो बीजेपी सरकार जो आसा आनी हे बीजेपीचे लिडर जे आसा हे फक्त आपणाचे कार्यकर्त्यांक भितर भरतले गव्हर्नमेंट जॉबाक. आनी ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कित्याक काडला, जेजो आमी डिमांड केल्लो की ट्रान्सपरंट म्हटल्यार विथआउट एनी करप्शन आमकां ते भितर भरती करतले. हितून क्लियर कळटा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान हेजो जबाब दिवपाक जाय की ह्या तुज्या बंगल्याच्या भायर येवन हेंच्यानी स्टेटमेंट केल्लो आसा तुका मेळोन भितर. म्हटल्यार ही जी क्रायटेरिया आसा म्हटल्यार स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाची नांव पुरती उरल्या आनी आपणाक जाय तशें म्हटल्यार आपणाचे सागरचे गोंयचे खंयचे आसूं एज पर ते आसा आमकां आमी तांकां रिक्वेस्ट करता, आमी तांकां रिकमेंड करता. म्हटल्यार जो गव्हर्नमेंट जॉब आसा आयज हेजेर कळटा की हो गव्हर्नमेंट जॉब फिक्स जाल्लो आसा, फिक्सिंग चालू आसा, गोंयकारांचेर अन्याय जाता. जे बरो शिकता भुरगो जो मेरिट लिस्टाचेर येता तेजेर अन्याय जाता. आयज कोणी बरो शिकून कोणी वयता तेका बाबड्याक भायर मारता आनी हे आपणाचे कार्यकर्ते भितर आसा आनी ह्या कार्यकर्त्यांक पट्टे घालून भोंवडयता. हेंकाच फायदो दिवपाक लागून हे जॉब आसा. ही टोटल करप्शन हे कळटा, टोटल क्लियर कट जाता हे टोटल करप्शन आसा. आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान हेचेर जाप दिवपाची गरज आसा की प्रत्येक वेळार अशें स्टेटमेंट हेच्या पयलूय एकदां आनी एक कार्यक्रमाक हो फ्रांसिस्को सिल्वेर आपणाक इतले जॉब लायले, आपणाक तितले जॉब लायले म्हणटा. आतां हे जॉब कशें लायले तुवें? तू जॉब लावपाक कोण जॉब लावपाक? तू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचो एजंट जाला, तुका थंयच्यान कितें मेळटा, थंयच्यान तू कितें घेवन जॉब लायता, कोणा कडल्यान पयशे घेता. हेज्या मनशान म्हणले हेजे कोण आहले हेजे पयलू वचून इन्क्वायरी जाल्या. हांगा पुलीस स्टेशनान तुमची नांवां येयल्लीं आसा, त्या नांवांच्या लिस्टान आवट जाल्लें आसा की बाबा हे जॉबांचे पयशे घेवपाक इन्वॉल्व आसा म्हणून. तेजी अजून बरी इन्क्वायरी जाता, अजून पर्यंत इन्क्वायरी तशीच आसा. चीफ मिनिस्टर तेजेर कांय लक्ष घेयना. पण आता हे जे स्टेटमेंट ओपन प्लॅटफॉर्माचेर मिडियाच्या माध्यमांतून असले स्टेटमेंट करता हेजेर जाप चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान दिवपाक जाय. नाल्यार हितून सिद्ध जातलें की तुमी सगळी फिक्सिंग करता, तुमी सगळी सेटिंगां करता आनी ह्या कार्यकर्त्या जे बीजेपीचे कार्यकर्ते आसूं जावं फ्रांसीस सिल्वेर म्हटल्यार हो फ्रांसीस सिल्वेर आतां इतलो स्ट्रॉंग जाल्लो आसा तेणें खंयचेय जॉब दितले आनी कितें दितले म्हटल्यार तें करतलो आनी बाकीच्यांचे भायर मारतलो अशी इरीत आसा. आनी दुसरो आनी एक स्टेटमेंट तेंच्यांनी केलो, दोगांनी आनी एक स्टेटमेंट केलो की पेंडींग कामां डेव्हलपमेंटल कामां जी आसा ती सानंद्रे मतदारसंघात जी आसा ती आमदार सध्याचो आमदार जो आसा तो पुराय करता. हांव तुमकां आव्हान करता, हो जो फ्रांसीस सिल्वेर आसा जावं जो ढाकू मडकेकर आसा ताका आव्हान करता की बाबा खंयची पेंडींग कामां जी आसा, जी कामां पेंडींग आसून पसून आमी कशी कंप्लीट केल्या, कशी हें केल्या ती तुमी दाखोवची. जी कामां इतली वर्सां बंद उडयल्ली, 17-18 वर्सां पासून बंद उडयल्ली, ही कामां आमी करून दाखयल्या. ही पेंडींग न्हू, ही तुमी बंद उडयल्या कामां. तुजे कडेन जावना, ह्या फ्रांसीस सिल्वेरा कडेन जावना ही कामां कंप्लीट करपाक आनी ही कामां आमी सानंद्रे मतदारसंघात कंप्लीट केल्या. पुराय मतदारसंघाच्या खंयच्याय गांवांनी आसूं ही कामां खंयची रस्त्याची आसूं, उदकाची आसूं, डेव्हलपमेंटल आसूं, कितें कांयच कामां दवरूं ही कामां आमी कंप्लीट करून काडल्या. नवी कामां जे नवे ज्या गांवांनी ग्रावंड नासले त्या गांवांत ग्रावंड हाडले. जो ग्रावंड कितलेशे वर्सां तुमकां एक ग्रावंड पासून ग्रावंडाक जागे दिवपाक जायनासले, हे ग्रावंडाचो जागो हाडून आतां ग्रावंडाचें काम चालू जातलें. म्हटल्यार अशी जी डेव्हलपमेंटल कामां आमी सानंद्रे मतदारसंघात केला. आयज हेका मिर्ची लागलेली आसा फ्रांसीस सिल्वेरान, तसोच तो झेडपी ढाकू मडकेकर आसा हेंकाय मिर्ची लागलेली आसा. कित्याक हेच्या पयलू ते पासून भायर सरनासले, आतां तांकां भायर सरचें पडटा. कारण एकूच आसा, कित्याक सत्यात्तर रितीन आमी जी कामां केल्या लोकांक खबर आसा कितें कामां केल्या आनी कितें कामां करता ती आनी हेच्या फुडें कितें जातली ती. गेल्या ती इतली वर्सां हो फ्रांसिस्को सिल्वेरा घाल्लो आनी तेजी कामां आनी आमची ह्या गेल्या ते 3 वर्सांची कामां मुद्दम पळोवची कितें केल्या आनी कितें ना ती. आनी एक तेणें म्हटलें की बाबा आमी त्या दिसा इनॉग्रेशनाक येवंक ना, जो टाकयेचें इनॉग्रेशन जेन्ना सीएम येयल्लो तेन्ना येवंक ना. ढाकू मडकेकर म्हणलो आपूण म्हाका अर्जंट कितें पडलें, अरे सीएम येयला तुमचो पार्टीचो सीएम आसा आनी तितून तुमकां अर्जंट कितें पडलें अशें फोटींग जे हें आसा पळय ती स्टेटमेंट दिवची न्ही. कित्याक भियोन कोणाच्या घरा कडेन बसपाक ही तुमची लायकी आसा, भियोन बसल्या कित्याक तुमकां लज जातली म्हणून. कित्याक येदे व्हडली जी कामां आसा ह्या टाक्यांची कामां आसा जावं बाकीची सानंद्रे मतदारसंघाची कामां आसा ही कामां आमी कंप्लीट करून काडल्या आनी तुमी भियोन कोणाच्या घरा कडेन घुडान बसलेले आसा. घुडान आनी खंय न्हू, घुडान वचून बसल्या आनी हीच तुमची लायकी, ही तुमची लायकी आनी ही लायकी आमी दाखयल्या आनी हेच्या फुड्यांनी तुमची लायकी दाखयतले. सो तुमकां
तुमकां समान आसा कापासा आसा तुम्ही आउट करात की बाबा ही डेव्हलपमेंटल वर्कां जी आसा ती आमी पेंडींग उरल्या पेंडींग तुम्ही केन्नाच्यान उरल्या ती दाखया आणि ती केन्ना कंप्लीट जाल्या ती दाखया केन्ना तुम्ही प्रपोजल दाखवला केन्ना ती कंप्लीट जाल्या 17-18 वर्सांची बसून कामां जी आसा ती आमी कंप्लीट केला सो अशे डेव्हलपमेंटल कामांची जी आसा ते हे उलोवन दाखयता पळय पेंडींग कामां आणि आमचो सरकार आता बीजेपी सरकार म्हणटा बीजेपी सरकार कंप्लीट करता बीजेपी सरकार करता आरे पैसो कोणाचो हो पैसो सामान जनतेचो आयज सादो जो गरीब आसा जावं पयशेकार आसा सगळे टॅक्स भरता आणि तो टॅक्स पेयराचो मनी हो टॅक्स पेयराचो पयशांचेर आमी काम केल्लें आसा आनी हे तुमचो बीजेपीचो पैसो न्हू हे लक्षांत धरा प्रत्येक गोंयकारांनी लक्षांत धरपाक जाय हो बीजेपीचो पैसो न्हू जे डेव्हलपमेंट जेन्ना तांकां निवडून दिता आमकां समज निवडून दिला हो आमची कर्तव्य आसा की हे कामां करून काडपाची आनी हे आमी खपोवन घेवपाचे ना आयज चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान हेजेर आपणाचो स्टेटमेंट जो दिवचो कित्याक हे करप्शन चार्जीस आसा हे टोटल करप्शन सो आपणाची काही ट्रान्सपरन्सी आसा तुमच्या हितून ट्रान्सपरन्सी आसना तुम्ही स्टेटमेंट दिवचो तुम्ही सांगचे की बाबा आम्ही अशें केला आणि हो फ्रांसीस सिल्वेराक हे सांगता हो तुमचो आसा आणि दामू नायकाक एक सांगता हे जे स्टेटमेंट केला दामू नायकाक व्हडले म्हणटा न्हू आमी खोपोवन घेवपाचे आतां खोपोवन घे आतां घे बरें एक्शन तेंचेर तुमचे लिडर अशें उलयता जे सांगता की डायरेक्ट जॉब वाडटा जॉबां दिता ही करप्शनाची जी जॉबां दिता म्हणटा पळय हे आतां एक्शन घेवपाचें पळोवपाक जाय आमकां तुमची कितली तत्वांची पार्टी आसा ती तुमची तत्वां सारखी आसा काय तत्वां खंय हाडल्या ती ही कळपाक जाय विलेज बाबा आणि काल स्टेटमेंट केलं की आपण फाउंडेशन स्टोन घातलेलो तो क्लीन पळय कशें आसा सान आंद्रे मतदारसंघात खुबशे फाउंडेशन स्टोन घातलेले आसा एकूय न्हू 2, 3, 4 पासून फाउंडेशन स्टोनां घातलेली आसा ही फाउंडेशन स्टोन घालपाक सगळे काम करता आतां तुमी पळयतात की फाउंडेशन स्टोन घातलो मात तें कामूच जावना अरे इतली वर्सां 20-25 वर्सां तुम्ही ते फाउंडेशन स्टोनूच घालपाक उरल्या हे लक्षांत दवरपाक जाय पेंडींग कामां फाउंडेशनाची कामां ती फाउंडेशनाक 30-35 हजार मोडपाचो तुम्ही थंय मोडटा फाउंडेशन घालपाक सो ती फाउंडेशन घातल्या म्हणटा पळय तेजेर ना ते काम एक्झिक्यूट करून कोणाक हाडले ते कंप्लीट कोणाक केले तुमकां कित्याक कंप्लीट करूंक जायना तुमकां जो टेन्युअर दिल्लो 20-25 वर्सांचे हे टेन्युअरांनी तुमी कित्याक कंप्लीट करपाक पावना तुमी करपाक जाय आसलें सो हे आयज अशें दिसून येता की बाबा कोण काम करता आणि कोणाची जो फायदो आसा तो बोलतोच उलोवन दाखोवंक सोदता ही परिस्थिती जाल्या सध्या विलेश बीजेपीचो मेळावा जाल्लो नेवरा पंचायत हॉलांत तेन्ना एक सीएमान स्टेटमेंट केलेलो की एमएलए आहा पळय ते वचोन थिंगा हें करता म्हण इनॉग्रेशन करता म्हण पूण कामां करता आपूण करता म्हण आपूण फायनान्स करता आयज तुवें म्हणलें कितें लोकांचो पयसो म्हणटा त्या स्टेटमेंटाचेर तुमचें कितें पळय कशें आसा जेन्ना एमएलए निवडून हाडटा हो लोकांचो आमदार आसता ताका आतां डिफरंट पॉलिटिकल पार्टी आसता आमचे मतदारसंघात डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीचे सपोर्टर आसतले सीएमूय जेन्ना येयलो आतां सीएम सद्याक आसा सीएमान काम आसा ते प्रत्येक जाणांचे करपाची कर्तव्य आसा आतां हो जो पयसो आसा हो पयसो फक्त आपूण हेंकाच दितलो तेंकाच दितलो हेजेच काम करतलो ते तशें करपाकूच शकना कित्याक हो डेमोक्रेटीक आमचो रायट आसा आमी समज उलयना आनी आमी वोगी रावले हो समज हे डेव्हलपमेंटल वर्क करपाक नाल्यार आमचोय आमीय रॉंग जाता तितून सो जेन्ना सीएम जो स्टेटमेंट करता आमी करता तुमी करता आतां करता कोण हो सरकार करता काय हे करता आमी फॉलोअप करता कित्याक एवरी नाव एंड देन आमकां ते फॉलोअप करचें पडटा विथआउट फॉलोअप खंयचेच काम जायना हे हांव तुमकां क्लियर सांगता जी आमी कामां केल्या ताका सतत कंटिन्युअसली आमकां डिपार्टमेंटांनी जावं जो सेक्रेटरेटान जावं आमचे मिनिस्ट्रल हितून आमकां सगळ्याक फॉलोअप करचें पडटा आनी तेन्नाच खंय कामां जाता आमी समज बसून रावले आमी घरा रावले नाल्यार ते कोण सायन बसून मारिना काल पासून हांव डिपार्टमेंटांनी वचून येयला ट्रायबलाचे आमचे काम आसलें ते ट्रायबलाचे फॉलोअप करपाक लागून आनी तितून वचून ताका डायरेक्टराक वचून मेळोन ते सांगलां की बाबा हें काम घेवचें म्हणून आमचो प्लॅन आसा सो ही जी कामां आसा की कित्याक जाता कित्याक फॉलोअप करता म्हणून ह्या बीजेपी करता बीजेपी तुमी घरा बसता सुशेगाद एसी कॅबिनात सुशेगाद बसता आनी तुमी सांगता बीजेपी करता कामां म्हणून करा आनी इतली वर्सां कित्याक करूं नका जेन्ना बीजेपी आसली तो बीजेपीचो आमदार आसलो सान आंद्रे मतदारसंघात तेन्ना तुजे कडेन कशें जावंक कामां आतां तूं सांगता मरे बीजेपी करता कशें करता बीजेपी हें दाखोवन दिया मरे ना आनीक एक मेजर काम म्हणजे हितून आहा पळय तें तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा पळय ते पिलर्स आनी आजोसी रोड आहा पळय तो अर्द हॉट मिक्स केलो अर्द हॉट मिक्स करूं ना ताका लागून थिंगा मातशें एक्सिडेंट जावपाचें आहा तो कित्याक लागून पेंडींग उरता पळय तेजो कितें जालें आतां आमी जो कोर्ट आसलो तो हायर सायडीर गेलो आनी त्या कमिटीक गेलो सो कमिटीन वचून तो आतां प्रपोजल पास जाल्लो आसा तो आमी फॉलोअप केलो आनी पास जावन आतां तेजी जो हें आसा फंड एलोकेशन आतां कितें जाला थंय जो हेड आसा पयशे बजेट हेड आसता तो बजेट हेडाक तितलो पयशे नासले सो आतां दुसरो हेड लावन ते आमी काम घेतलां आनी ते आतां वॉकऑर्डर मेळटली वन्स ते काम स्टार्ट जालें म्हणून मागीर फुडलें जें काम आसा तें करपाक मेळटलें स्टार्ट जातून
विश्व एक फाउंडेशन स्टोनाची उलयली तुमी एक व्हेरी गुड एग्जांपल शिरगांव पंचायत तेजे 3-4 फाउंडेशन स्टोन लागले दिसता इफ आय एम नॉट मिस्टेकन पूण काम कित्याक जायना तेजें पण डेफिनेटली 3-4 फाउंडेशन स्टोन लायले मात हांवें एकूय फाउंडेशन स्टोन लावना कित्याक तुमकां सांगता कित्याक म्हाका तरी दिसता की पयलू काम कंप्लीट जावपाक जाय मागीर तूं फाउंडेशन स्टोन लाय मात काम कंप्लीट नासता म्हटल्यार आयज अशी हे दाखयल्या सगळे वयल्यान फाउंडेशन स्टोनां घालता मात ती कामां कंप्लीट जायना तुम्ही शिरगांव पंचायत आतां पळय आतां तेका पायलिंग जाल्या कित्याक थंय खुबशे उदक भरतालें हेच्या पयलू इतली वर्सां म्हटल्यार ती कितलीशी वर्सां ही शिरगांवची पंचायत कितले फाउंडेशन स्टोन घातले कितले आमदार येयले तेणे फाउंडेशन स्टोन घातले आनी गेले पूण जेन्ना हांव येयलो फाउंडेशन स्टोन घालूंक ना आमी फक्त जे आसा ते आमी काम चालू केलें सुरवात केली कामाची आनी आयज सुरवात करून तेका जे पायलिंग आसा सगळे जो ग्राउंड पायलिंग आसा ते जाल्ले आसा आनी बाय जानेवारी डिसेंबर वा जानेवारी म्हटल्यार तेजें कंप्लिशन जातलें आमी काल पासून अपडेट घेतलेली आसा त्या शिरगांव पंचायत घराची की केन्ना पर्यंत जातलें एज पर जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेणें सांगलां आमी कंप्लीट करतले आनी एज पर बाय डिसेंबर टू जानेवारी पर्यंत हें टोटल काम जें आसा तें कंप्लीट जातलें हांव कित्याक सांगता कित्याक आतां अशें दिसूंक लागलां की प्रत्येक जाण फाउंडेशन स्टोन घातल्यान काम जातलें म्हणून सांगता तशें जायना तें आमकां जाय की काम कंप्लीट जावन मागीर तूं फाउंडेशन स्टोन घाल मागीर तूं दाखय की बाबा हें काम जालां म्हणून गोवा वेल्याच्या ग्राउंडाचे आतां कितें स्टेटस कित्याक लागून आतां कितलींच वर्सां जालीं तो पेंडिंगूच आहा हय गोवा वेल्याचो ग्राउंड कितें जाल्लो आसा आमकां खूब थंय प्रॉब्लेमूय जालो इश्यूय जालो कित्याक मदींच तो ग्राउंड स्टॉप केलो जो पयलींचो मिनिस्टर आसा गोविंद गावडे कित्याक तेन्ना येयलो तेणें म्हटलें आपणाक आनी कितें करपाक जाय सायडीच्यान वाडोवपाक जाय आनी त्या टायमार हो ग्राउंड स्टॉप केलो मागीर परत आमी गेले परत मिटींग घेतली आनी परत मिटींग करून ते ग्राउंडाचें जें काम आसा तें चालू केलें आतां ते जेन्ना ग्राउंडाचें काम चालू जालें आतां कंटिन्युअसली जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो काम करतालो आतां मातशें स्लो उरलें कित्याक पावस पडलो म्हणून आनी आतां काम आमी जेन्ना रिसंट अपडेट घेतल्या एज पर द कॉन्ट्रॅक्टर तो म्हणटा आपूण काम कंप्लीट करतलो आतां तेजें ग्रासींग उरला आनी कंपाउंड उरला तेका ड्रेनेज जी आसा एंटायर ड्रेनेज सिस्टम आसा तो जाला कंप्लीट आनी तेका सिवील वर्क म्हटल्यार चेंजींग रूम जी आसा आनी एक स्टेज आसा तीय तितून आसा तो तेणें सांगलां की आपूण कंप्लीट करतलो समज तो करता जाल्यार आमी तेका स्टॉप कर म्हटल्यार जो शोकॉज नोटीस ऑलरेडी तेका सर्व करतले कित्याक इनकेस तो काम सुरू करिना नेक्स्ट विकाच्यान परत तेका काम चालू करूंक लायला ग्रास वर्क आनी कंपाउंडींग वर्क जे आसा ते पयलू काम करता थँक्यू थँक्यू